प्रितेच्या भाव भयणीनो, आयज पवित्र संस्कारान जेन्ना आमी जेजूची भोजन करतले आमचो विशय जावन आसा देवाचे रचनेचे राखणदार आनी सेवक जावया. होच विशय मनान धरून आमी दिमी घालुया आनी आमच्या रचणाराक आमच्या दोनयांक आमी आमचे मोदें येवकार दिवया. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. तुका मोहिमा, तुका वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकारातो करता आमी गायन. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. ओडव्याचो तुका भोजन करता, आखे पृथ्वे तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. प्रभु जेजू, सुर्या, चंद्रीम आनी तारां जमो उजवाड फांकोवन परकोण करतात असो तूं स्मा सुर्या आमी परजोळ तुजो. गोड तुका बोसता ताळयो पेटून, बिजली जोगलां उज्या बाणां सोडून. काळकी कुपां पावसा घोस ओतून. दोंगर पर्वत तुजी वरिश्ट वेदी. पांचवी शेतां दोरतोरेची माती. तुज्या पांयां विशाळ फुलां थाली. झाडार सुकणी वाकाणेची कोवी. रानांत सावजां दबाज्याच काळी. प्रितूम भरून भोजोण करतात तुजी. सुर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां. तुज्या मोगान पेट्टात आमचीं काळजां. सासणांक गाजूं आमचीं आर्गां गितां. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. खऱ्यानूच आमचो जेजू, प्रभु जेजू. ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर सगळी रचना, सगळी प्रितूम, स्वर्ग आनी संवसार रचून आयल्यात. तो सगळ्या वस्तूंचो धनी आनी आमकां मनशांक ताणें रचून आपलें धणीपण आमच्या ताब्यांत केलां. आमच्या मोगा खातीर ताणें आख्खे सृश्टीची जबाबदारी आमच्या हातांत घाल्या. हे आमच्या वर्त्या देवाक, आमच्या सोम्यांक, आमच्या सोडवणाराक, आमच्या प्रभूक
ल्हानविकायेन आनी भावार्थान मान बागोवन नमस्कार करुया. सगळीं बसुया. मनशाक रोजच्या आदीं देवान आखी प्रितूम मळब दर्या जीव आसलेली आनी जीव नासलेली प्राणी रचली. मळब पळयल्यार कितलें तें उंच, ताची उंचाय मनशांनी ताचो थाव लावंक जायना. कितले प्लॅनेट्स, कितले कॉन्स्टलेशन्स, तारां, नखेत्रांचे जोमे मळबांत लिपून आसात. मळबांतावन सुर्या आमकां उजवाड दिता. मळबांतावन चंद्रीम आमकां उजवाड दिता. मळबांत नदर मारल्यार देवाची व्हड व्हड विस्मितां आमकां दिश्टी पडटात. व्हडले सायंटिस्ट कितल्यो वस्तू दर दिसाक सोदून काडटात ह्या मळबांत. देवाची पदवी विचित्र. ह्या मळबांतल्यान देंवता पावस, जोगलावणे आनी गडगड. केन्ना केन्ना मळबांत शांत वातावरण आमी पळयता, केन्ना केन्ना उचांबळ वातावरण. हें सगळें सुमेळान चलचे खातीर देवान रचून हाडलां. आनी जेन्ना हें आमी पळयता आमचो आत्मो देवाक वाखाणटा. केदी व्हड ताची विस्मीत. मनशाचे दोळे पावनात तितले पयस, मनशाच्या मनांत आटांपूंक जायना तितलें रुंद. आनी हें पळोवन आमच्या आत्म्यांत एकूच गीत. Then sings my soul. L28 on with joyful lips. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. देवान जेजू वरवीं प्रितूम रचली. वेगवेगळे भाशेची वनस्पती, वेगवेगळीं जनावरां, वेगवेगळीं झाडां पेडां, फळां दिते रूख, फुलां, काटेरी आनी हातूंत लिपून आसात जायते जीव. रॅप्टायल्स, जिवाणी, पिसोळीं, मूस. आनी हे जमनींतल्यान उपजता मनशाचें उदारपसण. मनशाचें खाण जेवण हे प्रितुमेंतावन जल्मता. मनशाचो जीव राखचे खातीर देवान प्रितुमेंत सगळें जेवण दवरलां. कांय बरे भाशेन देवान हो सुमेळ सांबाळलेलो आसा. कांय बरे भाशेन ही फूड चेन देव सांबाळटा. दर जीव आसलेल्या प्राण्याक आपल्या जेवणा खाणाची बंदोबस्त देवान सृश्टीन केल्ली आसा. ह्या देवाच्या मोगा खातीर ताका वाखाणून
गावया. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. जेजू वरवीं बापान उदक रचलां. उदकांत वेगवेगळे भाशेची निस्तीं, वेगवेगळे भाशेचे जीव आनी प्राणी. कांय बरे भाशेन देव आमची प्रितूम सांबाळटा. हे पृथ्वींत जमीन आसा, उदक आसा आनी सगळें एकठांय देवान सांबाळून दवरलां. आमचो प्लॅनट जो आसा, अर्थ, आमची पृथ्वी, हे भाशेन देवान आख्या मळबांत घातल्या की ह्या पृथ्वींत जायते जीव जियेतात. मातसो पयस दवरलो जाल्यार गरमेन लासून तो काबार जावपाचो. सुर्या वाटेन मातसो ओडलो थंयसर जीव उरपाचो नासलो. आनी मातसो मातसो पयस काडीत रावलो थंयसर थंडाय पडपाची. कांय बरे भाशेन देवान दिसतूच हो संवसार ह्या आख्या तारां मदें दवरलेलो आसा. उदका वरवीं आमकां जीव मेळटा. उदका वरवीं आमचें उदारपसण जाता. उदका वरवीं आमचे कारखाने चलतात. उदक नासतना मनशान जिवंक जायना. ह्या देवाच्या विस्मिता पासत ताका आर्गां दिवया. And sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. देवान इतलें आमचे पासत बरें केलां आसतना जायते फावटी आमची जबाबदारी आमी विसरल्या. देवान हें सगळें आमचे खातीर, आमच्या मोगा खातीर रचलां आनी आमकां प्रितुमेची जबाबदारी दिल्या. मनीस एकलोच जो देवा सारक्याचो, देवा रुपाचो आनी मनशाकूच जागृतायेचें देणें आसा. Only human beings are self-conscious. Only humans can evaluate and reflect at the global scales. मनशाक दिल्ली तांक, बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर करपाची तांक दुसऱ्या प्राण्याक ना. आनी आपले सत्तेन मनीस जबाबदारेन वागतलो ही देवाची येवजण, हें देवाचें सपन. पूण जायते फावटी हे जबाबदारेन आमी फेल जाल्या. कितलो जेवणाचो, उदकाचो आमी भाड करता, कितलें जेवण पिड्ड्यार करता. हिसपा भायर जेवण घेवन भायर मारप, उदकाचो कितलो वेस्ट, हिसपा भायर उदक वापरप, कितलें आमचें पोटिंगपण, पोटाक भूक लागनासतना लेगीत जेवत रावप, ओवर कन्जम्पशन ऑफ फूड, over consumption of energy,
overconsumption of light, कितलो बिजलेचो इबाड, कितलो पेट्रोलाचो इबाड, water, oil, petrol are non-renewable resources. They are becoming scarce, and yet sometimes we are not bothered. We are careless. कितली आमकां आशा आसा मनशांक, झाडां कातरूंक कितलें आमकां सोंपें, कितलीं इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स, उदरगतीच्या नांवान कितले दोंगर आमी कापता. आजून पासून हांव सृश्टीचो भाग अशें म्हज्या मनांत उरूना. हांवूय बी धूळ आनी माती. जशें दुसऱ्या प्राण्याक रोसल्यांत तशें देवान म्हाकाय रोसला. हांवूय एक सृश्टीचो भाग. हें जायते फावटी हांव मनीस कसो विसरलां आनी उपयोग हांवें केला देवान दिल्ल्या हे सृश्टीचो. कितली म्हाका आळसाय आसा, कितलो हांव कचरो हांगा थंयसर उडयतां, कितले उदकां हांवें पिड्ड्यार केल्यांत, कचरो उडोवन, प्लास्टीक उडोवन, नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट उडोवन. म्हजी पोलकी बडाय कितली. लोकांक दाखोवंक गाडयो घेयत रावप, लोकांक दाखोवंक मोबायल घेयत रावप, लोकांक दाखोवंक म्हज्या घरांत वस्तूंची राश, गरज ना त्यो वस्तू म्हज्या घरांत. कितले पुंज हांव एकठांय करतां जे सृश्टीचेर आड वेतात, जे प्रदूशण करतात, पोल्युशन करतात. मोगळा जेजू, सृश्टीचो मोग जायते फावटी म्हज्या काळजा मनांत उणो जाला. बेजबाबदारेन हांव वागलां, इबाड केला आनी नुकसाण केलां. ह्या सगळ्याची हांव माफी मागतां. म्हज्या हे पोलके बडायक, म्हज्या आळसायक, म्हजे आशेक तूं जेजू तुजें बोगसणें दी आनी परतून असले पातकाचो शिकार जायना जावं. म्हाका तुजी कृपा दी. सृश्टीची राखण म्हजी राखण हें म्हाका समजूंक म्हज्या मनांत घाल. सृश्टी मदें आनी मनशां मदें सुमेळ हार्मनी सांबाळूंक म्हाका आयतप कर. जेजू म्हज्या तुजेर हांव पातयेतां, भोगसूंक मोची ही सगळीं पातकां. दूख हांव दवरतां, न्हेज्यो हांव करतां, सगळीं पातकां बोगोस म्हूण मागतां. सगळीं उबी रावया, आमचे हात उगडुया. आमची मागणी देवा लागीं पावूंक. जे मागण्यांत आमचें उणें पडटा तें पवित्र आत्मो पूर्ण करता. जेन्ना आमचें मागणें वांकडें पडटा तेन्ना पवित्र आत्मो तें सरळ करता. आमी मागता त्या मागण्यांक जबाब मेळूंक. पवित्र आत्म्याची शक्ती, पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां जण एकल्याक ह्या गायनांतल्यान मागुया. Pour out your spirit,
Pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. Jesus, pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move in our life. Spirit, move, we are calling. Spirit, move, we are here. Pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. Jesus, pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. गोट्टा ताणी दिमी घालची. सृष्टीची राखण दर मनशाची जबाबदारी, नागरिकांची तशेंच विचून काडलेल्या आमच्या फुडाऱ्यांची. मोगळा जेजू, सगळे जे आमचे मिनिस्टर्स आसात, मंत्री आसात, राजकीय फुडारी, पंचायट्स, आमचे पंच, सरपंच, block development officers, officials of the town and country planning, and all other persons who are holding government offices, especially the forest department, the tourism department, the agriculture department, those in the technology. सगळे आमच्या फुडाऱ्यांक जेजू आमी मनाचो उजवाड मागता. तांणी जी जबाबदारी घेतल्या ती ताणें ओळखूंक, ताणें बरे थाराव घेवंक, थाराव जे आमची सृश्टी आतांच्या लोकांक आनी फुडले पिळगेक सांबाळूंक फायद्याचे. थाराव ज्या मनशांचेर भिरांत हाडटा तसले न्हय, पूण मनशांचो, प्राण्यांचो, रोसणेचो जीव राखता तसले. उदरगतीच्या नांवान रोसणेची वाट लायना जावंक तांकां कुरपा दी. दुडवांचे आशेंतले तांकां भायर काड. जांकां सुडसुडायना आपली जबाबदारी बरी भाशेन पाळूंक तांकां सुडसुडीत कोर. लोकांनी आवाज उखलचे पयलीं तांणीच असल्यो ज्यो नेमां आड, कायद्यां आड वस्तू घडटात ताचेर निशेध मारूंक, तांचेर रोक लावंक, ताबडतोब एक्शन घेवंक तांकां सुडसुडीत कोर. मनशा मुखार न्हय पूण तुजे मुखार तांची जबाबदारी आसा हें तांच्या मनांत घाल. आनी ह्या पासत सरकारी खंयच्याय कचेरींत ते वावरूंक, सृश्टीच्या संबंदान जिवंक तांकां शिकय. आमी मागता जेजू दर नागरिका पासत आमचे बेजबाबदारीन जायते पावटी आमी वागता. आमचे दोळे उगड, जायत्या वस्तूंची आमकां ओळख ना. आमी सेल्फीश कशें जाता, जण एकलो आपलेंच पळयता. सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर चिंतूंक आमकां उदार कर. न्हयच फकत आयचेंच आमी चिंतूंक, पूण फाल्यांचेंय चिंतूंक, फुडलेंय चिंतूंक. न्हयच फकत आतांचें आमी चिंतूंक, आमचे पिळगेचें, पूण फुडल्या येतल्या पिळगांचें चिंतूंक. आमचो आपस्वार्थ काडून उडय. आमी कचरो करता तें सोडून दिवंक,
गरजे भायर हांगा थंयसर कचरो भायर उडयतात, बेजबाबदारीन वागतात, उदकां जमीन पिड्ड्यार करतात, हिसपा भायर वस्तूंचो वापर, ह्या सगल्यांतले आमकां मेकळीं कर आनी सृश्टी कडेन आमचो हात दिवन बराबर आमी जिवंक आमकां शिकय. Lord, give us that sense of belongingness, that we are part of the nature, and saving the nature, protecting the nature is our responsibility. Our life is sustained by the nature. हें आमच्या मनांत घाल जेजू. आमी दुसऱ्या गरजां खातीर मागता जेजू. जायतो लोक कश्टावता, पिडेंत आसा, हॉस्पिटलांनी घरांनी घायल जाल्लो आसा, थोड्यांच्या पिडांक दुयेंसांक इलाज ना, तांचे इलाज करूंक दुडू पावनात, जायते कश्ट पडटात. हे लोकांच्या हाल उपद्र्यांनी जेजू तूं हाजीर जाव. जांकां पेकोवणी दिवची तुजी खुशी तांकां पेकोवणी दी. कश्टां वेळार, दुखी वेळार, पिडे वेळार तांकां घट कर, बाबार्थान धीर सांबाळ. सगल्या पिडेस्तांक जेजू तुज्या आदीन आमी करता. तुजो पेकोवणेचो हात तांकां लाय. तुज्या पवित्र रोगतान तांकां धुवन काड, तांकां बरीं कर. आमी मागता जेजू जांकां नोकरी ना, कितलींच आमचीं भाव भयणां परदेसांत वावर करतालीं, आतां तीं घरा आसात. आपणाक नोकरी मेळटली हे आशेन तीं आसात. जें कमायलोलें तें सगळें काबार जायत वेता. नवी नोकरी सोदतात, नोकरी मेळना. ह्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ज्या कुटुंबांनी शांती पिड्ड्यार जाल्या त्या कुटुंबां खातीर आमी मागता. ज्या कुटुंबांनी झगडीं आसात, बोगसणें नासतना आसात, ज्या कुटुंबाचे वांगडी सोऱ्याक लागून आपलें जिवीत पिड्ड्यार करतात, जुगार हेळून, ड्रग्सांत पडून, कुडीच्या धंद्यांत पडून आपल्या जिविताची आनी कुटुंबाच्या वांगड्यांची वाट लायल्या. कुटुंब वायट दशेर पावयला, संबोवन तुटपाचे जाल्यात. असल्या कुटुंबां खातीर आमी मागता. ज्या कुटुंबांनी आवय बापायक भुरग्यांचो हुस्को ना, भुरग्यांक आवय बापायचें पडून वचोंक ना, तसल्या कुटुंबां खातीर आमी मागता. बंदखणींत आसात तांकां जेजू नवसरणी दी. सगळीं सरकार पावलोलीं तुका जाय. तांचीं काळजां मनां उजवाडाय. जो नवो सोयीक तांकां मेळटा समाजांत जिवंक, ताचो तांणी फायदो काडूंक, आदलें सगळें सोडून नवें जिवीत सुरू करूंक तांकां कृपा दी. जो तरणाटो तरणाटें आपणाक जिविताचो सांगाती सोदता, जी तरणाटीं आपल्या लग्नाक तयारी करतात, नवे काजारी आसात तांकां कृपा दी. जी भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांकां भुरग्याचें देणें दी. जांकां भुरगीं जल्मल्यांत त्या भुरग्यांची राखण कर. आमी मागता जेजू बाबार्थान अस्कोत पडलेल्यां खातीर, जिवितांत वादळ मोडां येवन तूं ना असो तांकां दिसता. तुजेर बाबार्थांचो उणो जाला. देव धर्म नासलेल्या भाशेन तीं घोडे जियेतात. तांचो भावार्थ थीर कर. आनी आमचें जण एकल्याचें मागणें जेजू मुखार हाडुया.
आनी सगळी आमची मागणी जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu Kalzanda. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu Kalzanda.